Speaker sir, with your permission, I move the following motion. This House unanimously resolves to urge the government to carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savordem, Ponda, Sakli, Valpoi, Priol, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance and the public at large face a lot of inconvenience. Yes, थराव सभागृह मुखार आसात. मंत्री, तुमी उलोवपाक शकता. Speaker, sir, the proposal for constitution of third district is already under active consideration of the government. And in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure, and public opinion. Yes, Nilesh Cabral, Nilesh Cabral. Speaker sir, honourable आमदार आमचो दोतोर गणेश गांवकरान जो रेजोल्युशन हाडला, हें बरें रेजोल्युशन. स्पीकर सर, आन्सर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान दिला ते तेजे शब्द जर तुवें वाचले, बॅकवर्ड तालुका. फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना. बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांग्याचे तेज्या भागांतलो भाग, आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड. सो तालुका जावपाक जाय. जो एसटी डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय. स्पीकर सर, बॅकवर्ड बग शब्द तेणें बरें वापरलो आमचो मिनिस्टरान, पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें? फोंड्या तालुका जर, फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटलें जाल्यार आमचे आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणपाक पडटलें. आमच्या तालुका थोडे आसा ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता, सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें. हांवें पयरूय म्हटलां, तुमी स्पिकर सरूय रिक्वेस्ट केला की केपें ह्या भागान, केपें हांव म्हणना, कुडचड्या म्हणना, केपें तालुक्यान जो सेंट्रल जाता सांगें, तेजो सावड्डे जो तूं मागला, फोंड्या कितले पळय स्पिकर सर, तेणें मागले पळय, तितू भितर आसा पळय सावड्डे या सावड्डे केपें हाडले लागीं. स्पिकर सर, बाकीचे तेजे काल्याय वाल्या सगळे आमकां लागीं पडटा. सो मातशें तुवें सांगलें, विचार बरें केला की तुमी सर्वे करतले. नाही, माननीय मंत्री- बॅकवर्ड एरिया जे आसा, हां. न्ही, माननीय मंत्री, म्हाका तुमी जालें उलोवन? ना ना, उलयता सर. बॅकवर्ड एरिया जे आसा, ही तुवें जे शब्द वापरला हो सारको आनी तुवें शब्द वापरला तेजे तूं सर्वे करतलो. तूं सर्वे कर. हांव म्हणना की तेजो थाराव भायर उडय. सर्वे कर आनी खंय जो सारको लागता हेजेर विचार करून तूं मागीर तेका कॉन्फिडन्स घे, म्हाकाय घे, तेकाय घे, तेकाय घे, सगल्यांक घे. हो पळय एकटो बसला, तेकाय घे आनी मंत्री, मागीर म्हाका तूं एकच तालुका आनी मिनिट. जागो आमी दिता पळय. बसात. तेजे फोंड्या तालुक्यान जागो आसलो खबर ना. आमचे केपें तालुक्यान आमी तुका जागो दिता. तो तो साहेबाचो जागो, तो आमकां नाका. आमी गोवोरमेंटाचो जागो दिता तुका सारको बरें व्हडलें बिल्डींग करपाक. स्पिकर सर, हांवें सीएमाक ऑलरेडी सांगलां आनी सेंट्रलांतल्यान खूब खूब एसटी समाजा खातीर आशिल्ले तालुका डेव्हलप करपाक खुबशे फंड आसा, तेय टॅप करूंक मेवतले. आनी ऑनरेबल ट्रायबल मिनिस्टराक हांवें पयर डिमांडाकूय सांगलां, हांव म्हणना की गणेश बाबाचे भायर उडय, मागीर तो हितू भागान घाल, तेजो मतदारसंघाचो जो लागीं पडटा तो भाग आहा ह्या तालुक्यान घालचो आनी तोय हॅपी आसतलो. तोय आमचो एसटी भाव, सो तोय हॅपी आसतलो स्पिकर सर, जर केलें जाल्यार. Thank you, speaker sir. माननीय मंत्री, म्हजें सजेशन आसा, काणकोण, केपें, सावर्डे हो जो भाग आसा न्ही, तो थोडोसो डेव्हलपमेंटच्या दृश्टिकोनान ते मातसो पयस आसले कारणान तसो डेव्हलपमेंट जावंक शकलो ना. म्हणजे केपें जर हेडक्वॉर्टर्स करून जर तो जालो जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका खूब बरें जावपाक शकता आनी डेव्हलपमेंटच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे इक्वल बॅलन्स जो आसा तो सारको जावपाक शकता. Speaker, sir. Elton उलय मरे, एल्टन नाका कितें रे तुका? हां, थिंग उलयता हां, ओके. केप्यां नांव येयला, हांव उलयनासतना रावता. स्पिकर सर, जेन्ना केपें केपें हेडक्वॉर्टर्स मागला मरे हांवें, हांव सांगता. तेका लागून हांव उबो रावला इन सपोर्ट. आमकां जागोय भरपूर आहा म्हूण सांगला निलेश काब्राल साहेबान. सो जागो तर भरपूर आहा. I think so Quepem is the centre. काणकोणच्या भागान सावंडे, कुडचोरें हें सगळें, सांगे, केपें is the centre. सद्याक म्हाका दिसता बॅकवर्ड म्हणटा मातशें उतर बरें दिसना. आम बॅकवर्ड खंयच्यान आयता सरकार फेसिलिटीज दिवपाक केपें मतदारसंघ बॅकवर्ड आहे. लोक बॅकवर्ड ना आमगेलो, लोक मुखार आहा भरपूर. आं, लोक मुखार आहा आमगेलो. लोकांचे लोकां बॅकवर्ड म्हणनाका. लोक भरपूर मुखार आहा. चडशो Speaker sir, medal हाडले हांव फक्त correct करता. कुडचोरे, केपें, सांग्यार लोकांक Speaker sir. हाडले, भुरग्यांक, युथान हाडले. हांव तुका हांव म्हणटा, तुका हांव स्पीकर सर, हांव फक्त ताका कलेक्ट करता. जो मिनिस्टरान मातशे म्हटला backward backward म्हणा. तालुका, लोक बरो जो आमगेलो. बॅकवर्ड एरिया पळोवन हा, जे area, area. लोकांचे जे सरकार- सुविधा तुम्ही सांगल्या ते भशेन तेका खातीर बॅकवर्ड म्हटला. आमचे बॅकवर्ड ना. माझ्या ना, ताका लागून मतदारसंघाचे सरकार जीपीएससी रिझल्ट पळय, सरकार फॅसिलिटी दिवपाक बॅकवर्ड आहा. फर्स्ट क्लास. केपें, काणकोण, सांगें सरकार फॅसिलिटी दिवपाक बॅकवर्ड आहा. लोक बॅकवर्ड ना, मान्य सदस्य. लोक बरोबर मुखार आहा. मान्य सदस्य, एक एक कशा हो भाग जो आसा न्ही, एक तुजी हॉटेलां मडगांव घातल्या आनी कितें मडगांव घातला स्पीकर, तो फुडें पावला. आमचे लोक मडगांव घालूंक शकना स्पीकर सर. आमचे लोक आमच्या तालुका घालूंक पडटले, कितें करपाक आयले ते. तूं फाटल्यान उलय तांकां. येस. Speaker sir, मुख्यमंत्री. Hello. Speaker sir, since my government has already Mr. Only one, just what do you have you all studied any financial implication? What is the implication of it on the? No, we the have clearly financial said part? no in my reply. The committee is already directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economic status, availability of infrastructure and public opinion. What is the financial implication? No, no, all that will be taken into consideration. Speaker sir, since my government has already initiated the action to examine the issue to constitute a new third district in Goa, I request the honorable member to withdraw their private member's resolution. Okay sir, honourable LOP जे आसा पळय न्ही, ते फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचे उलयले. आमी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्स हांच्या वतीन ही कमिटी अपॉयंट केल्या. ती कमिटी जी आसा पळय न्ही, ओवरऑल स्टडी जो आसा ह्या तिनूय म्हणजे म्हटला त्या हेजो स्टडी सुरू आसा. म्हणजे तुमी जशें म्हटलें की काणकोण, सांगें, केपें, धारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात, हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना. आमी जशें म्हणटा ते सुविधा वायट तांच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे, फोंड्या, म्हापसा हांगा आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधाच ना. थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता. फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आसा, तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हें आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां. त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा. डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा, समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यां जर पावतले आसत जाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन हें सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा. आतां फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार एलओपीन मांडलो, आमी तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें, कितें केल्या उपरांत, हाजो सगळें सुरू आसा. आनी एकदां हो रिपोर्ट आयलो काय बाकीच्या सगळ्या त्या भागांतल्या आमदारांक सगळ्यांक बरोबर घेवन ताज्या उपरांत निलेश कितें म्हणटा? लक्षात हाडटा स्पीकर सर की आमची अजुनूय गव्हर्मेंट जी ऑफिसां आसा प्रायवेट जाग्यार ना, भाडें दिता. तुजें एडमिनिस्ट्रेटीव व्हडलो कॉम्प्लेक्स बांदलो, हे सगळे आनी फायनान्स उरतले गव्हर्मेंट, अशेंच सांगता speaker sir. Yes speaker sir, आमी आतां वेळ आयिल्ली आसा. खरें म्हणजे सरकारी ऑफीस हे भाड्याच्या जाग्यार आनी उरूंक जायना, तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं. आनी ताकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरतात तो म्हणटा तशें, कारण it is an स्टाफूय व्हडलो लागचो ना, आसा तो स्टाफ हो रिशेफल लागतलो. But any how financial implication कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें. ताज्या उपरांत ताजें सजेशन आयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय न्ही सरकाराचो सुरू आसा. ताजेर एकंदर एक कमिटी अपॉयंट केल्या, ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता, सो that मंत्रान सांगला ते प्रमाणे विड्रॉ करचें. मान्य सदस्य. Speaker sir, assurance given by the minister and the chief minister, I withdraw the resolution. प्रश्न असो आसा, थाराव घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटीं घेतलो. Next Shri doctor. Panchamruta fortified rice, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। अब घर घर में पंचमृता।